नमस्कार म्हज्या प्रिय देशवासियांनो. मन की बात म्हळ्यार देशाच्या सामुहीक यत्नांचेर उलोवप, देशातल्या येसस्वीपणाचेर उलोवप, लोकांच्या क्षमता विशीं उलोवप. मन की बात म्हळ्यार देशातल्या तरणाट्यांच्या सपनांचेर आनी तांच्या आकांक्षांचेर उलोवप, देशातले नागरिकांच्या आकांक्षांचेर उलोवप. हांव पुराय म्हयनो मन की बातची वाट पळयत रावतां, जाका लागून तुमचे कडेन थेट संवाद सादपाक मेळटलो. कितले संदेश, कितले मॅसेज. हांव जाता तितले संदेश वाचून तुमच्या सुचोवण्यांचो विचार करपाचो पुराय यत्न करतां. इश्टांनो, आयज एक बरोच खाशेलो दीस. आयज एनसीसी दीस. एनसीसीचें नांव येता म्हणसर आमकां आमच्या शाळा कॉलेजाच्या दिसांची याद जाता. हांव स्वता एनसीसी कॅडेट जालां, देखून तातूंतल्यान मेळिल्लो अणभव म्हजे खातीर अमुल्य आसा अशें हांव पुराय विश्वासान सांगूंक शकतां. एनसीसी तरणाट्यांच्या मदीं शिस्त, फुडारपण आनी सेवा हांची भावना रुजयता. तुमी तुमच्या भोंवतणी पळयलां आसतलें, जेन्ना जेन्ना कसलीय आपत्ती येता, मागीर ती हुंवाराची परिस्थिती आसूं, भुंयकाप आसूं, खंयचोय अपघात आसूं, एनसीसी कॅडेट मदत करपाक नक्कीच हाजीर आसतात. आयज देशांत एनसीसी घटमूट करपा खातीर सतत वावर सुरू आसा. 2014 वर्सा सुमार 14 लाख तरणाटे एनसीसीत भरती जाले. आतां 2024 वर्सा 20 लाखां परस चड तरणाटे एनसीसीत आयल्यात. आतां आदल्या तुळेन आनीक 5000 नव्या शाळांनी आनी म्हाविद्यालयांनी आयज एनसीसीची सुविधा आसा. आनी सगळ्यांत व्हडली गजाल म्हळ्यार पयलीं एनसीसीत चलयो कॅडेटांचो आंकडो फक्त सुमार 25% आशिल्लो. आतां एनसीसीत चलयो कॅडेटांचो आंकडो सुमार 40% जाला. शिमेर रावपी चडांत चड तरणाट्यांक एनसीसी कडेन जोडपाची मोहीमूय सेगीत चालू आसा. चडांत चड प्रमाणांत एनसीसीत येवपाचें आवाहन हांव तरणाट्यांक करतां. तुमी खंयचेय करियर करात, तुमचें व्यक्तिमत्व तयार करपाक एनसीसी व्हड मदत करतली. इश्टांनो, विकसीत भारत बांदपाक तरणाट्यांची भुमिका खूब व्हड आसा. तरणाटे मन एकठांय येवन विचार मंथन करतात आनी देशाच्या फुडाराच्या प्रवासाचेर विचार करतात तेन्ना भक्कम मार्ग नक्कीच उदेता. तुमकां खबर आसा की देशांत स्वामी विवेकानंदाचो जल्मदीस 12 जानेवारीक युवा दीस मनयतात. फुडल्या वर्सा स्वामी विवेकानंदाची 162वी जयंती आसा. हे खेपे तो खूब खाशेल्या पद्दतीन मनयतले. ह्या संदर्भांत 11-12 जानेवारीक दिल्लींतल्या भारत मंडपांत तरणाट्यांच्या विचारांचो महाकुंभ जावपाचो आसा आनी ह्या उपक्रमाचें नांव विकसीत भारत यंग लिडर्स डायलॉग. भारतभरांतले कोट्यांनी तरणाटे तातूंत वांटो घेतले. गांव, ब्लॉक, जिल्लो, राज्य आनी थंयच्याय वेंचून आयिल्ले अशे 2000 तरणाटे भारत मंडपांत विकसीत भारत यंग लिडर्स डायलॉग खातीर जमतले. तुमकां याद जातली, लाल किल्ल्यावेल्यान हांवें अशा तरणाट्यांक राजकारणांत येवपाक उलो मारला, जांकां खंयच्याय कुटुंबियाक वा पुराय कुटुंबाक पॉलिटिकल बॅकग्रावंड ना. अशा 1 लाख तरणाट्यांक, नव्या तरणाट्यांक राजकारणा कडेन जोडपा खातीर देशांत जायत्या प्रकारच्यो खाशेल्यो मोहीम चलयतले. विकसीत भारत यंग लिडर्स डायलॉग हो असोच एक यत्न. हातूंत भारत आनी परदेशांतले एक्सपर्ट्स येतले, तशेंच जायते राष्ट्रीय आनी आंतरराष्ट्रीय नामनेचे व्यक्ती हाजीर आसतले. हांवूय तातूंत शक्य तितलो हाजीर आसतलों. तरणाट्यांक आपल्यो आयडियाज सरळ आमचे मुखार मांडपाची संद मेळटली. ह्यो आयडियाज देश कशे मुखार व्हरूंक शकता, भक्कम रोडमॅप कसो तयार करूं येता हाचे खातीर एक ब्ल्यूप्रिंट तयार जातलो. देखून तयार जायात, जे भारताचो फुडार बांदपाचे आसात, जे देशाची फुडली पिळगी आसात, तांकां ही एक व्हड संद आसा. आमी सगळे मेळून देशाची बांदावळ करुया आनी देशाची उदरगत करुया. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो,
मन की बात वरवीं आमी चड करून अशा तरणाट्या विशीं उलयतात, समाजा खातीर निस्वार्थीपणान वावुरपी आनी लोकांच्या ल्हान ल्हान समस्यांचेर उपाय सोदपाचें काम करपी अशे तरणाटे कितलेशेच आसात. आमच्या भोंवतणी पळयल्यार कितलेशेच लोक दिसतात जांकां कसले ना कसले तरेची मदत वा म्हायती जाय. कांय तरणाट्यांनी एक गट तयार करून ह्या प्रस्नाचेर उपाय काडला. हें जाणून खोशी जाता. जशें की लखनौचो रहिवासी विरेंद्र आसा, तो डिजिटल लायफ सर्टिफिकेटाच्या वावरांत जाणट्यांक मदत करता. तुमकां खबर आसा की नेमा प्रमाण सगळ्या पेन्शनरांक वर्सांतल्यान एकदां लायफ सर्टिफिकेट जमा करप आसता. 2014 मेरेन हे खातीर जाणट्यांक स्वता वचून तें सर्टिफिकेट जमा करचें पडटालें. तुमी कल्पना करात जाणट्यांक हाका लागून कितली असुविधा जाता आसतली. मात आतां ही वेवस्था बदल्ल्या. आतां डिजिटल लायफ सर्टिफिकेट वरवीं गजाल सामकी सादी जाल्या. जाणट्यांक बँकेत वचचें पडना. जाणट्यांक टॅक्नॉलॉजीक लागून त्रास जावचो न्हय हे खातीर हातूंत विरेंद्रा सारकिल्ल्या तरणाट्यांक व्हड भुमिका आसा. ते आपल्या वाठारांत जाणट्यांक तंत्रगिन्यानाची जाणविकाय करतात. इतलेंच न्हय जाल्यार ते जाणट्यांक टेक सेवी करतात. अशा यत्नांक लागून आयज डिजिटल लायफ सर्टिफिकेट मेळोवपाचो लोकांचो आंकडो 80 लाखांचो हुंपला. तातूंतले 2 लाखां परस चड जाणटे लोक आसात जांची पिराय 80 वर्सां वयर आसा. इश्टानो, डिजिटल क्रांतींत जाणट्यांक भागीदार करपाकय तरणाटे जायत्या शारांनी मुखार येतात. भोपाळच्या महेश हांणी आपल्या मोहल्ल्यांतल्या जायत्या जाणट्यांक मोबायलच्या माध्यमांतल्यान पेमेंट करपाक शिकयला. ह्या जाणट्या कडेन स्मार्टफोन तर आशिल्लो, मात ताचो योग्य उपेग करपाक शिकोवपी कोणूच नाशिल्लो. जाणट्यांक डिजिटल अरेस्टच्या धोक्यासावन वाटावपा खातीर लेगीत तरणाटे मुखार येतात. अहमदाबादचे राजीव लोकांक डिजिटल अरेस्टच्या धोक्याची शिटकावणी दितात. फाटल्या मन की बात वरवीं हांवें डिजिटल अरेस्ट विशीं चर्चा केल्ली. जाणटे लोक ह्या प्रकारच्या गुन्यांवाचे सगळ्यांत व्हडले बळी जातात. अशे परिस्थितींत तांकां जागृत करप आनी तांकां सायबर फ्रॉडासावन वाटावपाक मजत करप ही आमची जापसालदारकी आसा. आमी लोकांक परतून परतून समजून सांगचें पडटलें की डिजिटल अरेस्ट अशी कसलीच वेवस्था सरकारांत ना. हें पुराय फट लोकांक फटोवपाचें षडयंत्र आसा. म्हाका खोशी आसा की आमचे तरणाटे साथी ह्या पुराय कामांत संवेदनशीलतेन वांटो घेतात आनी हेरांकूय प्रेरीत करतात. म्हज्या प्रिय देशवासियांनो, ह्या दिसांनी भुरग्यांच्या शिक्षणा संबंदी जायते तरेचे प्रयोग सुरू आसात. आमच्या भुरग्यां मदीं सर्जनशीलता वाडोवपाचो आनी तांचो पुस्तकांचो मोग वाडोवपाचो यत्न आसा. पुस्तकां मनशाचो सगळ्यांत बरो इश्ट अशें म्हणटात. आनी आतां ही इश्टागत घटमूट करपाक लायब्ररी परस बरी सुवात ती खंयची? चेन्नईची एक देख तुमचे कडेन सांगपाची आसा. हांगा भुरग्यां खातीर अशें वाचनालय तयार केलां जें सर्जनशीलताय आनी शिकपाचें केंद्र जालां. हाका प्रकृत अरिवगम अशें म्हणटात. ह्या वाचनालयाची कल्पना तंत्रगिन्याना कडेन संबंदीत आशिल्ल्या श्रीराम गोपालन हांचें योगदान आसा. परदेशांतल्या आपल्या वावराच्या काळांत ते आर्विल्ल्या तंत्रगिन्याना कडेन जोडिल्ले. पूण भुरग्यांक वाचपाची आनी शिकपाची संवय वाडोवपाचोय ते विचार करताले. भारतांत परत येतकच तांणी प्रकृत अरिवगम तयार केलें. तातूंत 3000 परस चड पुस्तकां आसात आनी ती वाचपाची सर्त भुरग्यां मदीं लागिल्ली आसा. पुस्तकां वांगडाच ह्या वाचनालयांतल्यो जायत्या प्रकारच्यो कार्यावळी भुरग्यांक आकर्शीत करतात. स्टोरी टेलिंग सेशन आसूं, आर्ट वर्कशॉप आसूं, मेमरी ट्रेनिंग क्लास, रोबोटिक्स लेसन वा पब्लीक स्पिकींग, हांगा दरेकल्याच्या पसंतीचें कितें ना कितें निश्चित आसा जें तांकां पसंत पडटा. इश्टानो, फूड फॉर
थॉट ह्या फावंडेशनान हैदराबादातूय जायती अद्भुत लायब्ररी तयार केल्या. भुरग्यांक जाय तितल्या विशयांचेर भक्कम म्हायती आशिल्लीं पुस्तकां वाचपाक मेळची अशे तांचे यत्न आसात. बिहारांत गोपाळगंजच्या प्रयोग लायब्ररी विशीं लागसारच्या जायत्या शारांनी चर्चा सुरू जाल्या. ह्या वाचनालयांतल्यान सुमार 12 गांवांतल्या तरणाट्यांक पुस्तकां वाचपाची सुविधा मेळपाक लागल्या. हांचे वांगडाच वाचनालयांतल्यान अभ्यासांत मजत करपी हेर गरजेच्यो सुविधाय मेळटात. स्पर्धा परीक्षेची तयारी करपाक विद्यार्थ्यांक खूब उपेगी पडपी कांय वाचनालयां आसात. समाजाक सशक्त करपाक आयज वाचनालयाचो खूब बरो उपेग जाता हें पळोवन खरेंच खूब खोस जाता. तुमी पुस्तकां कडेन इश्टागत वाडयात आनी तुमचें जिवीत कशें बदलता तें पळयात. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, पयर राती दक्षिण अमेरिकेंतल्या गयाना देशांतल्यान हांव परतलों. भारता सावन हजारांनी किलोमीटर अंतराचेर गयानात मिनी इंडिया आसा. सुमार 180 वर्सां आदीं भारतांतल्या लोकांक शेतांत काम करपाक आनी हेर नोकऱ्यां खातीर गयानाक व्हरताले. आयज गयानांतले भारतीय वंशाचे लोक राजकारण, वेवसाय, शिक्षण आनी संस्कृती ह्या दर एका मळार गयानाचें फुडारपण करतात. गयानाचे अध्यक्ष डॉक्टर इरफान अली हे मूळ भारतीय वंशाचे आसून तांकां आपल्या भारतीय दायजाचो अभिमान आसा. हांव गयानांत आसतना म्हज्या मनांत एक विचार आयलो, तो हांव तुमचे कडेन मन की बात वरवीं मांडपाक सोदतां. गयाना भशेन संवसारांतल्या डझनभर देशांनी लाखांनी भारतीय लोक आसात. तांच्या पुर्वजांच्यो दशकां आदींच्यो 200-300 वर्सां आदींच्यो काणयो आसात. कशे तरेन भारतीय लोकांनी वेगवेगळ्या देशांनी आपली छाप कशी घाली, थंयच्या स्वातंत्र्य लढ्यांत कसो वांटो घेतलो, तांणी आपले भारतीय दायज कशें जिवें दवरलें, हाच्यो काणयो तुमी सोदूंक शकतात वय. अश्यो काणयो सोदून काडून म्हाका धाडात अशें हांव मागतां. अश्यो काणयो सोदून काडून म्हाका धाडात अशें हांव मागतां. ह्यो कथा तुमी नमो ॲप वा MyGov आनी #डायस्पोरा स्टोरीजाचेर लेगीत धाडूंक शकतात. इश्टानो, ओमानांत चलपी एक असामान्य प्रकल्पूय तुमकां खूब मनोरंजक दिसतलो. शेकड्यांनी वर्सां सावन जायतीं भारतीय कुटुंबां ओमानांत रावतात. तातूंतले चडशे गुजरातांतल्या कच्छांतल्यान स्थायीक जाल्यात. ह्या लोकांनी वेपाराचे म्हत्वाचे लिंक तयार केल्ले. आयज लेगीत तांकां ओमानी नागरिकत्व आसा, पूण तांच्या दर एका भितर भारतीयपण रुजलां. ओमानांतल्या भारतीय दूतावास आनी नॅशनल आर्कायव्ज ऑफ इंडियाच्या सहकार्यान एका पंगडान ह्या कुटुंबांचो इतिहास सांबाळपाचो वावर सुरू केला. हे मोहिमे खाला आतां मेरेन हजारांनी कागदपत्रां एकठांय जाल्यात. तातूंत डायरी, अकावंट बूक, लेजर्स, लेटर्स आनी टेलिग्रामचो आस्पाव जाता. हातूंतले कांय दस्तावेज तर 1838 वर्साचेय आसात. हे दस्तावेज भावनांनी भरिल्ले आसात. वर्सां आदीं ते ओमानांत पावले तेन्ना ताणें कसलें जिवीत जगलें, कसले तरेच्या सुखदुख्खांक तोंड दिवचें पडलें आनी ओमानांतल्या लोकां कडेन संबंद कशे फुडें सरले, हो सगळो दस्तावेजांचोच एक भाग. ओरल हिस्ट्री प्रोजेक्ट हो ह्या मिशनाचो म्हत्वाचो आधार. थंयच्या वरिश्ठ लोकांनी ह्या मिशनांत आपले अणभव सांगल्यात. लोकांनी थंयच्या आपल्या जिविता विशीं गजाली सर्विस्तरपणान सांगल्यात. इश्टानो, भारतांतूय असोच ओरल हिस्ट्री प्रोजेक्ट घडटा. ह्या प्रकल्पा खाला इतिहास मोगी देश फाळणीच्या काळांत बळी पडिल्ल्या लोकांचे अणभव एकठांय करतात. फाळणीची भिरांकूळताय अणभविल्ले लोक आयज देशांत सामकेच उणे उरल्यात. अशे परिस्थितींत हो यत्न चड म्हत्वाचो जाला. इश्टानो, जो देश, जो जागो आपलो इतिहास सांबाळटा
ताचो फुडारूय सुरक्षीत आसा हें चिंतप मतींत घेवन एक यत्न जाला. तातूंत गांवांचो इतिहास तिगोवन दवरपा खातीर एक डिरेक्टरी तयार केल्या. भारताचे पुर्विल्ले दर्या प्रवासाचे क्षमते कडेन संबंदीत पुरावे वांटोवपाची मोहीमूय देशांत चालू आसा. हे संबंदी लोथालांत एक व्हडलें संग्रहालय बांदपाचें काम सुरू आसा. हाचे भायर तुमचे कडेन खंयचेय हात बरप, खंयचोय इतिहासीक दस्तावेज, खंयचेय हात बरप प्रत तुमच्या म्हायतीत आसल्यार मागीर तुमी ती नॅशनल आर्कायव्ज ऑफ इंडियाच्या आदारान जतनाय करून दवरूंक शकतात. इश्टानो, स्लोवाकियांत जावपी आनीक एक असो यत्न म्हाका कळ्ळा जो आमची संस्कृताय सांबाळपाक आनी वाडोवपाक संबंदीत आसा. हांगा पयलेच खेपे आमच्या उपनिशदांचो स्लोवाक भाशेंत अणकार जाला. ह्या यत्नांक लागून भारतीय संस्कृतायेचो संवसारीक प्रभावूय उक्तो जाता. संवसारभर कोट्यांनी अशे लोक आसात जांच्या काळजांत भारत आसा. ही आमकां सगळ्यांक अभिमानाची गजाल. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, आतां हांव तुमकां देशाचें अशें काम सांगपाक सोदतां जें आयकून तुमकां खोशी आनी अभिमान जातलो आनी तुमी तें करूंक ना जाल्यार मागीर घडये तुमकांय पश्चाताप जातलो. कांय म्हयने आदीं आमी एक पेड माँ के नाम ही मोहीम सुरू केल्ली. हे मोहिमेंत देशभरांतल्या लोकांनी व्हडा उमेदीन वांटो घेतिल्लो. 100 कोटी झाडां रोवपाचो म्हत्वाचो पावंडो हे मोहिमेन पार केला हें सांगपाक म्हाका खूब खोस जाता. 100 कोटी झाडां ते फक्त 5 म्हयन्यांत. हें शक्य जालां फकत आमच्या देशांतल्या लोकांच्या अथक यत्नांक लागून. हाचे कडेन संबंदीत आनीक एक गजाल जाणा जावन तुमकां अभिमान जातलो. एक पेड माँ के नाम ही मोहीम आतां संवसारांतल्या हेर देशांनीय पातळ्ळ्या. हांव गयानांत आसतना थंय लेगीत हांव ह्या मोहिमेचो साक्षीदार जालो. गयानाचे अध्यक्ष डॉक्टर इरफान अली तांच्या बायलेची आवय आनी हेर कुटुंबियांनी एक पेड माँ के नाम मोहिमेंत वांटो घेतलो. इश्टानो, देशांतल्या वेगवेगळ्या वाठारांनी ही मोहीम सतत चालू आसा. एक पेड माँ के नाम ह्या मोहिमे खाला मध्य प्रदेशांतल्या इंदोरांत झाडां रोवपाचो रेकॉर्ड जाला. हांगा 24 वरांत 12 लाखां परस चड झाडां लायलीं. हे मोहिमेक लागून इंदोरांतल्या रेवती हिल्सचो नापीक जमीन वाठार आतां ग्रीन झोनांत रुपांतरीत जातलो. राजस्थानांतल्या जैसलमेरांत ह्या मोहिमेक लागून एक आगळोच रेकॉर्ड तयार जालो. हांगा बायलांच्या एका पंगडान एका वरांत 25,000 झाडां लायलीं. आवयांनी आवयच्या नांवान झाडां लायलीं आनी हेरांकूय प्रेरणा दिली. हांगासर 5,000 परस चड लोकांनी एकठांय येवन एकाच सुवातेर झाडां लायलीं. होय स्वता एक विक्रम. एक पेड माँ के नाम मोहिमे खाला जायत्यो सामाजीक संस्था थळाव्या गरजे प्रमाण झाडां रोवपाक लागल्यात. जंय जंय झाडां लायतात थंय पर्यावरणाक अनुकूल अशे तरेन पुराय इकोसिस्टम डेव्हलप जावची हाची खात्री करपाचो ताचो यत्न आसा. देखूनच ह्यो संस्था कांय कडेन वखदी वनस्पत लायतात आनी कांय कडेन सुकण्यां खातीर घोंस तयार करपा खातीर झाडां लायतात. बिहारांत जिविका सेल्फ हेल्प ग्रुपच्यो बायलो 75 लाख झाडां रोवपाची मोहीम चलयतात. ह्या बायलांचे फोकस फळ झाडांचेर आसता, जाका लागून फुडाराक तांकां येणावळ मेळटली. इश्टानो, हे मोहिमेंत सामील जावन खंयच्याय मनशाक आवयच्या नांवान झाड लावंक मेळटा. तुमची आवय तुमचे वांगडा आसल्यार तुमी तिका वांगडा घेवन झाड लावंक शकतात. नाजाल्यार तिचो फोटो वांगडा घेवन तुमी हे मोहिमेचो भाग जावंक शकतात. तुमी mygov.in चेर झाडां वांगडा तुमची सेल्फी लेगीत घालूंक शकतात.
आवयन आमचे खातीर केल्ल्या सगळ्या गजाली खातीर आमी केन्नाच आवयचें रीण फारीक करूंक शकनात, पूण तिच्या नांवान झाड लायल्यार तिची उपस्थिती सदांच जिवी दवरूं येता. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, तुमी सगळ्यांनी भुरगेपणांत तुमच्या घराच्या छपराचेर वा झाडावयल्यान चिमणी किर्र किर्र करतना पळयलां आसतलें. ह्या चिमणीक तमीळ आनी मल्याळम भाशेंत कुरुवी, तेलुगू भाशेंत पिच्चुका आनी कन्नड भाशेंत गुब्बी अशें म्हणटात. दरेक भाशेंत आनी संस्कृतायेंत चिमणी विशीं कथा सांगतात. आमच्या भोंवतणची जैवविविधता तिगोवन दवरपाक चिमण्यांचो खूब महत्वाचो वांटो आसता. पूण आयज शारांनी चिमणी क्वचितच दिसता. वाडत वचपी शारीकरणाक लागून चिमणी आमचे सावन पयस गेल्या. आयचे पिळगेंतलीं जायतीं भुरगीं आसात जाणीं फकत चित्रांनी वा व्हिडिओंत चिमणी पळयल्या. अशा भुरग्यांच्या जिवितांत हे मोगाळ सुकणें परत हाडपाचे कांय खाशेले यत्न सुरू आसात. चेन्नयच्या कुडुगल ट्रस्टान चिमण्यांची संख्या वाडोवपा खातीर शाळेंतल्या भुरग्यांचो आस्पाव केला. दिसपट्ट्या जिणेंत चिमणी कितले म्हत्वाचे हे विशीं संस्थेचे लोक शाळांनी वचून भुरग्यांक सांगतात. ही संस्था भुरग्यांक चिमण्यांचे घोंस तयार करपाचे प्रशिक्षण लेगीत दितात. हे खातीर संस्थेच्या लोकांनी भुरग्यांक ल्हान लाकडी घर करपाक शिकयतले. हातूंत चिमण्यांची रावपाची आनी खावपाची वेवस्था केली. खंयच्याय इमारतीचे भायले वण्टीचेर वा झाडाचेर उबारूं शकतात अशीं घरां. भुरगीं हे मोहिमेंत उमेदीन वांटो घेतात आनी व्हडा प्रमाणांत चिमण्यां खातीर घोंस तयार करपाक लागतात. फाटल्या 4 वर्सांत हे संस्थेन अशे 10,000 घोंटेर तयार केल्यात. कुडुगल ट्रस्टाच्या ह्या उपक्रमांक लागून भोंवतणच्या वाठारांनी चिमण्यांची संख्या वाडपाक लागल्या. तुमी तुमच्या भोंवतणी अशे यत्न केल्यार मागीर चिमणी परतून आमच्या जिविताचो एक भाग जातली हें निश्चित. इश्टानो, कर्नाटकांतल्या मैसूरू शारांतल्या एका संस्थेन भुरग्यां खातीर अर्ली बर्ड नांवाची मोहीम सुरू केल्या. ही संस्था भुरग्यांक सुकण्यां विशीं सांगपा खातीर एक खाशेले तरेचे वाचनालय चलयता. इतलेंच न्हय, भुरग्यां मदीं सैमा विशीं जापसालदारकेची भावना निर्माण करपा खातीर नेचर एज्युकेशन किट तयार केल्या. ह्या किटांत स्टोरी बूक, गेम्स, एक्टिविटी शीट्स आनी जिक्सॉ पझल्स आसात. ही संस्था शारांतल्या भुरग्यांक गांवांनी व्हरून सुकण्यांची म्हायती सांगता. हे संस्थेच्या यत्नांक लागून भुरग्यांक जायत्या जातींच्या सुकण्यांक वळखपाक सुरवात जाल्या. मन की बातचे आयकुपी लेगीत अशा यत्नांतल्यान भुरग्यां मदीं आपले भोंवतणी विशीं पळोवपाचो आनी समजून घेवपाचो एक वेगळो दृश्टिकोन तयार करपाक शकतात. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, कोणेय सरकारी कार्यालय म्हणटकूच तुमच्या मनांत फायलींच्या राशीचें चित्र येता. तुमी फिल्मांनी अशेंच कितें तरी पळयलां आसतलें. इतलीं फकाणां जातात. सरकारी कार्यालयांतल्या ह्या फायलींच्या राशींचेर इतल्यो काणयो बरयल्यात. वर्सां सावन ह्यो फायली ऑफिसांत पडून धुल्ल भरून थंय घाण जावंक लागताली. अश्यो दशकां पोरण्यो फायली आनी स्क्रॅप काडून उडोवपाक एक खाशेली नितळसाण मोहीम सुरू जाली. हे मोहिमे खाला सरकारी खात्यांत अजापीत करपी परिणाम जाल्यात हें कळटकच तुमकां खोशी जातली. नितळसाणेक लागून कार्यालयांत जायती सुवात मेखळी जाल्या. हाका लागून कार्यालयांत काम करपी लोकां मदीं लेगीत ओनरशिपची भावना निर्माण जाल्या. तशेंच आपली कामाची सुवात नितळ दवरपाची गंभीरताय तांचे मदीं विकसीत जाल्या. इश्टानो, जंय नितळसाण आसा थंय देवी लक्ष्मी रावता अशें तुमी जायते फावटी जाणट्यां कडल्यान आयकलां आसतलें. कोयरांतल्यान कंचन ही कल्पना आमच्या देशांत खूब पोरणी आसा. देशांतल्या जायत्या वाठारांनी तरणाटे निरुपयोगी मानिल्ल्या वस्तूंक वापरून कोयरांतल्यान
कंचन करतात. वेगवेगळ्या प्रकारची नवकल्पना करतात. हाचे वरवीं ते पयशे जोडटात आनी रोजगाराचें साधन विकसीत करतात. तशेंच हे तरणाटे आपल्या यत्नांतल्यान टिकाऊ सस्टेनेबल लायफस्टायल पद्दतीक चालना दितात. मुंबयच्या 2 धुवांचो हो यत्न खरोच खूब प्रेरणादायी आसा. अक्षरा आनी प्रकृती नांवांच्यो ह्यो 2 धुवो कपड्यांच्या कापणांतल्यान फॅशन सामान तयार करतात. कपडे कापतना आनी शिंवतना भायर सरपी कापणां निरुपयोगी मानून उडयतात हें तुमकां खबर आसा. अक्षरा आनी प्रकृतीचो पंगड त्याच कपड्याच्या कोयराचे फॅशन उत्पादनांत रुपांतर करता. कापणांतल्यान तयार केल्ल्यो तोपयो आनी बॅग्स नेटान विक्री जावपाक लागल्यात. इश्टानो, नितळसाणी संबंदी यूपीच्या कानपूर शारांतय बरे उपक्रम चालू आसात. हांगा कांय लोक दर दिसा सकाळीं मॉर्निंग वॉका खातीर भायर सरतात आनी गंगेच्या घाटाचेर पातळिल्लो प्लास्टीक आनी हेर कोयर एकठांय करतात. ह्या पंगडाक कानपूर प्लॉगर्स गट अशें नांव दिलां. ही मोहीम कांय इश्टांनी एकठांय सुरू केली. ल्हव ल्हव ही लोकांच्या सहभागाची व्हडली मोहीम जाली. शारांतले जायते लोक तातूंत सामील जाल्यात. ताचे वांगडी आतां दुकानां आनी घरांतल्यानूय कोयर एकठांय करपाक लागल्यात. ह्या कोयरांतल्यान रिसायकल प्लांटांत ट्री गार्ड तयार करतात. म्हळ्यार ह्या गटांतले लोक कोयरांतल्यान तयार केल्ल्या ट्री गार्ड वरवीं वनस्पतींची राखण लेगीत करतात. इश्टानो, ल्हान ल्हान यत्नांनी कितलें व्हडलें यश मेळूंक शकता हाची एक देख म्हळ्यार आसामची इतिशा. इतिशाचें शिक्षण दिल्ली आनी पुण्यांत जालें. कॉर्पोरेट जगांतलो चकचकीतपणा आनी ग्लॅमर सोडून इतिशान अरुणाचलाच्या सांगती देगणाक निवळ करपाचें काम हातांत घेतलां. पर्यटकांक लागून थंय खूब प्लास्टीक कोयर जमपाक लागिल्लो. एका काळार निवळ आशिल्ली थंयची न्हंय प्लास्टीक कोयराक लागून प्रदुशीत जाल्ली. ती निवळ करपा खातीर इतिशा थळाव्या लोकां वांगडा वावुरता. ताच्या पंगडाचे लोक थंय येवपी पर्यटकांक जागृत करतात आनी प्लास्टीक कोयर एकठांय करपा खातीर पुराय देगणांत बांबू सावन तयार केल्ल्यो कोयरा पेटयो लायतात. इश्टानो, अशे तरेचे यत्न भारताच्या नितळसाण मोहिमेक चालना दितात. ही एक सेगीत चालू उरपी मोहीम. तुमच्या भोंवतणी अशें घडटा आसतलें. अशा यत्नां विशीं तुमी म्हाका बरयत रावात. इश्टानो, मन की बातच्या ह्या वाट्यांत इतलेंच. तुमचे प्रतिसाद, पत्रां आनी सुचोवण्यो हांची हांव म्हयनोभर वाट पळयतां. दर म्हयन्याक येवपी तुमचे संदेश म्हाका आनीक बरें काम करपाची प्रेरणा दितात. आमी फुडल्या म्हयन्यांत परत मेळटले मन की बातच्या आनीक एका वाट्यांत. देशाच्या आनी देशवासियांच्या नव्या कामगिरी सयत तोमेरेन तुमकां सगळ्या देशवासियांक म्हजे कडल्यान जायत्यो परबी आनी खूब खूब धन्यवाद.